आज सीएमाक मेळ्ळे आणि त्याच बरोबर आज आमचे डिस्ट्रिक्ट कोर्टान प्रिन्सिपल हे जे आसले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट आसा थंयसर हेचे आमचे जी इंटरीम जी आमची आसली ऑर्डर जी आशिल्ली कळ्ळें ताचेर डिसिजन जावपाचें आसलें तेंय जालें. आतां सुरवातीक जे हांगासरलें जें डिसिजन जालां कोर्टाचें तें तुमकां कन्वे करता की तुमकां खबर आसतलें की BDOन आणि डायरेक्टर ऑफ पंचायत हांच्यांनी दोगांनी मेळून म्हणजे तेजी आमच्या हेणी जी 24 वरां भितर रातची 7:20 जी ऑर्डर पास केल्ली BDOन की पंचायतीक डायरेक्ट केल्ले की तुम्ही GDDCक 24 वरां भितर ते लायसन दिवचें म्हणून कंस्ट्रक्शन. आणि त्यानंतर हांव अपिलान गेलो आमच्या गांवच्या वतीन एज अ चेअरमॅन म्हणून वेटलँडाचो आणि बायोडायवर्सिटीचो. तेन्ना जालें अशें की आमकां स्टे ग्रांट केली. स्टे ग्रांट केल्या उपरांत 6 तारखेर 6 ती 17 तारीख पर्यंत ही आशिल्ली फुडली डेट आशिल्ली. सो स्टे ग्रांट करून जवळ 21 तारखेर हेंच्यांनी परतून म्हणजे कितें केलें सांगता ऑर्डर आसतना कंटेम केलो कोणी GDDCन काम सुरू दवरलें. तर आयज अशें जालां की BDOची आणि DOPची ह्यो दोनूय ज्यो तेंच्यो ज्यो ऑर्डरी ज्यो आसा त्यो भायर मारले आणि त्याच बरोबर जे कंस्ट्रक्शन लायसन आसा तें सेट असायड केलें. म्हणजे कितें जालें आतां तें कसल्याच तरेचें आमकां बंधन ना. ही एक गोष्ट जाली. आतां दुसरी जी गोष्ट आसा तुमी जाणा काल आमच्या माननीय आमचे CM जे आसा तेंच्यांनी 1000 एक हें केल्लें एश्युरन्स दिल्लें ऑपोजिशनाक की जे आतां आमी आंदोलन करता चिमलचें आमचे तोयार लेक वाचोवपा खातीर तेंचे कडेन आमी उलयतले म्हणून डायलॉग करतले म्हणून. त्या बरोबर तेंची आमकां जेन्ना मेसेज मेळ्ळी त्या बरोबर आतां आमचें डिस्कशन चालू आसलें. ह्या डिस्कशनाचो इतकोच हें आसा रिजल्ट असो आसा आमी जे डिस्कशन केलें त्या डिस्कशनान आमी तांकां सरळ सांगलां तें अशें की युनिटी मॉल आणि त्याच बरोबर प्रशासन स्तंभ ही दोनूय आसा ती स्क्रॅप जावपाक जाय. ते म्हणटा कितें आमी बोलणी करुया उलोवया आनी वीथ डायलॉग आमी सोल्युशन काडुया हितूनच्यान. म्हणटकीर आमचो तांकां हें आशिल्लो रिक्वेस्ट आसा असो. बाकी अशें खूब कडेन हें आसा प्रोजेक्ट येता जेन्ना तुमचेर प्रेशर येता तेन्ना तुमी ते कितें करता स्टक डावन करता. तसोय फक्त हांगासर हें उलयलो हांव बाबा आमचो एडवोकेट न्ही आमचो पर्यटन मंत्री जो आसा रोहन खंवटो हो परतून आपले जे प्रोजेक्ट जे आसा अशे गव्हर्मेंटाचे ते चिमलाच आमच्या तळ्याच्या काठाचेरूच कित्याक घेवन येता हेचो म्हटल्यार तुमी हें करपाक जाय विचार करपाक जाय. आनी ते सुद्दां कशें आसा हो रोहन खंवटो जो आसा तो कितें करता सांग पळया. अरे तुम्ही कायदे कानून करपी तुम्हीच आसा ते कायदे मोडटा. ना लायसन घेवप ना कसले हें करप ना हेजे कडसून पंचायती कडेन कितें तांकां कांय कळप ना आमकां विश्वासान घेवप ना. सगळी जी झुंडशाही आसा ह्या तुज्या मंत्र्यान चलयल्ली आसा म्हणून सांगलें. हे केन्ना पासून IT पार्काच्या वेळार पासून आनी आतांय तेणी तेच केल्लें आसा सेम केल्लें आसा. हें आमचें वेटलँड. अरे थंय उदक आसा तेका सुद्दां तो इन्फ्लुएन्स जोन म्हणिना हो मनीस. ह्या आतां प्रधानमंत्री आमच्या CMान आमी ठासून सांगलेलें आसा. सांगला मरे बाबा न्हू हेका ठासून सांगला आमी हे अशे प्रकार जे आसा कदाचित तुमकां अंधारान दवरता आसत तो. तूं अंधारान रावनाका न्ही आतां. तेंचे आसा तेंचो विचार आसा की
थंय कितें आमचे हेजेर हें आसा कॉम्प्रोमायज टर्म जर हें जावपाक शकता आनी दुसरें म्हणटा तें कितें तुमी आंदोलन फाटीं घे म्हणटा पूण म्हाका दिसता कोर्टाचो मॅटर कोर्टाक उरतलो चालू पूण हांगासर सरकाराची भुमिका जी आसा न्हू ही स्पश्ट आसपाक जाय सरकारान जर हांगासर डिसिजन घेतलें बाबा आमी तो स्क्रॅप करता म्हणून आमकां परते कोर्टान वचपाची गरज पडचें ना बरोबर काय न्ही गरज पडचें ना आमकां सो तुमी कायमचे हेचेर तोडगो काडा आनी पूर्णविराम दिया न्ही ताका सीएमान तेच सांगला सीएमान सांगला आमी बोलणी चालू दवरुया पूण तो म्हणटा कितें की हें आसा आंदोलन जें तुमचें आसा तें तुमी सध्या बंद गोविंद बाब तुम्ही प्रश्न केलो की फुडें ते हायकोर्टान वतले काय ना ते कोण ते सरकार हांवें ताका सांगला पयलींच सांगला पयली सुरवातूच तेजी अशी केला आज म्हटलें डिसिजन आमच्या फेवरान जाल्लें आसा तुमी म्हटलें अपिलान बी वचूं नाका म्हटलें हांगासर थंय ताका स्टॉप दिया कळ्ळें न्हू आनी हेजें सगळें आसा न्हू तें शट डावन करा तेजेर कितें रिप्लाय मेळ्ळो तुमकां तोच सेम न्ही आपणे आजून म्हणपा लागलो ऑर्डर वाचूंक ना म्हणपा लागलो सदीचें आसता तें बरोबर काय नाही खंयचें तुमी जाणा निर्णय जाल्या नंतर म्हाका अभ्यास परतून मेळया बीन म्हटलं तुमकां परतून मेळ्ळ्या म्हणटा तुमच्या ह्या प्रोटेस्ट तुमचा ते घेता फाटी घेता तुम्ही काय कितें करता ना आमी घेना फाटीं फाल्यांचो प्रोटेस्ट चालू आसतलो फाल्यां प्रोटेस्ट फाल्यां जो तुम्ही मेगा प्रोटेस्ट म्हणला न्ही मेगा म्हणजे आसा प्रोटेस्ट ना फाल्यां तुमचो एक्चुअली मेगा प्रोटेस्ट तुम्ही असेंब्लीक येवपाचे आशिल्ले असेंब्ली येतले फाल्यां फाल्यां येतले तुम्ही असेंब्ली म्हणजे आमी म्हटलें कितें असेंब्लीन येवपाचो आमचो हें आसा कळ्ळें न्ही येतले प्रोटेस्ट घेवन येतले तुम्ही फाल्यां प्रोटेस्ट करतलेच कारण पुढे आतां कोर्टान लायचे कोर्ट एके कडेन आसा आनी कितें आसा हो जो हें आसा तें एके कडेन आसा बरोबर न्ही सरकार एके कडेन आसा सरकारान जर फाल्यां म्हटलें ना बाबा अशें अशें आसा आमी तो स्टेप डावन करता कोर्टाचें हेका मागीर कांय हें उरना पूण कशें गोविंद बाबा सरकाराचे जे प्रोजेक्ट आहा ते आयज मेरेन अशें स्क्रॅप जायना रिलोकेट जाता तुमचे मेन मागणी आसा रिलोकेट करपाची तो कितें आसा काय स्क्रॅप करपाचें रिलोकेट करा आमच्या चिमलान आमच्या तळ्यार हे प्रकल्प नाका हे आमचे ठम्म सो तुमचे ते आसा की तो रिलोकेट करा म्हणून वी आर नॉट गोइंग टू एडवायज देम कळ्ळें न्ही वाय वी हॅव टू एडवायज ना पूण स्क्रॅप म्हणटा की तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायना न्ही तो स्क्रॅप जायना relocate तेंका जाता. करूं न्ही आमच्या गांवांच्यान स्क्रॅप कर सोल्युशन आमी सांगलें न्हू आमकां हें करपाचेंच ना कॉम्प्रोमायज करपाचेंच ना कळ्ळें न्हू एनी हाव कितें सोल्युशन आसा तें तेंका काडूं न्ही सोल्युशन आमकां कितें गोविंद बाब काल सीएमान कितें म्हटलें आमचे जे तोयार लेक जे आहा पळय न्हू वेटलँड मोबायल कांयच डॅमेज जावचें ना कांयच हार्म जावचें ना डोंट वरी अबाउट इट तुमी सांगता तें आमकां म्हणल्यार पटना कित्याक आमच्या चिमलान अशीं टोटल 3 तोंय आसलीं एक ताका आमी व्हडलें तोंय म्हणटा एक धाकटें तोंय म्हणटा आनी दे वर लोकेटेड इन द लो लायन एरिया पॅडी फील्ड आनी तेंची बी क्षेत्र एरिया भरपूर व्हडली आसली ती सो थंय कितें नाल्यार कलांतरान जी पळय एक स्लम एरिया आयली 2 किलोमिटर पयस इंदिरानगर त्याचे मागीर जे बॅड इफेक्ट हे आसले येवन थंय सगळे स्लोप ना ती येवन ती सगळीं दोनूय थंय नॉस जाल्लीं आसा आनी ताचो कोणूच वापर करिना थंय कोण पांय सुद्दां घालूंक वचना आनी तो मागीर तेजो फर्दर डॅमेज वचोन तो आमची ती न्हंय आसा पळय न्हू जी आमी क्रीक म्हणटा जी मांडवीक पळय ती मांडवीक कनेक्ट जाता ती सुद्दां डॅमेज जाल्ली आसा थंय नुस्तें बीन कोणूच कांय करना हें आमी सीएमान सारकें आतां पटोवन दिल्लें आसा सो तुमी कसल्या आदारार सांगता हें आतां तिसरें उरलां तें कशें डॅमेज जावचें ना कन्स्ट्रक्शन हें घाण येतलीच न्हू ती सो घर तो म्हणटा ना ही म्हणटा आमी इल्लीशीच जागा येता इल्लीशीच जागा न्हू ती इट इज हॅविंग डायरेक्ट इन्फ्लुयन्स आनी डायरेक्ट कनेक्टिविटी तो लेक हें ताका आमी समजून दिल्लें आसा आनी तेणी आमकां अपील केलां अशें सांगलां तशें तुमी म्हणटा तुमचें आंदोलन बंद करा आमी म्हणलें सर तुमकां कितें आमचें मत आहा तें स्पश्ट तुमच्या मुखार मांडलेलें आसा आनी हें करपाक जबाबदार तुमचोच सरकाराचो मंत्री म्हणलें पवन गांवटी तो म्हणटा इतले प्रोजेक्ट इतलो बरो इतलो जॉब क्रिएट करतलो आनी इतलो म्हणटा साधन सुविधा आसलेलो इतलो बरो प्रोजेक्ट जाल्यार एक दीस आमकां पंचायतीन ग्रामसभेक ह्या आमच्या लोकांक तेणी कॉन्फिडन्सान घेवंक ना एक दीस आनी अशेंच एडामेंटली आमचेर तकलो जेन्ना आयटी पास केलें 2018 सो ताका सीएमान उत्तर दिवंक ना आतां हांव नको सीएम म्हणटा तुमी म्हणटा आंदोलन आमी आंदोलन म्हणटा तुज्या हातीन आसा आतां तें चालू उरपाचें कितें तूं जर आमकां बरी आज न्यूज दिता अशें तुमी हो प्रोजेक्ट कॅन्सल करतना आनीक शिफ्ट करता हें तुज्या हातीन ऑटोमॅटीक आंदोलन बंद जातलें आनी केसूय क्लोज जातली सो इट इज नाव अप टू द गव्हर्मेंट एंड वीथ द गोवा सीएम प्रमोद सावंत सीएम लेक प्रोटेक्ट करता सांगता पळय विश्वास ना No, already we are seeing the so many massive damage ना नाही पळय जे तरेन आतां नॅचरल पद्दतीन ते पळय लेक जी पळय आसा काय न्हू तें तशेंच उरप
कळ्ळें न्ही. आतां कितें आसा बाबा शेक्रोय येवन पडलेलो आसा दोंगरा वचून थंय मातशें हें करप, कळ्ळें न्ही, म्हणजे कितें तेतून तो शेक्रो काडप, उपसप, कळ्ळें न्ही, झरे उक्ते करप ही बरी गोश्ट न्ही. पूण तुमी जर तेजें कॉन्क्रिटायजेशन करपाक जर लागले, आतां तुमकां खबर आसा जे आतां पळय तेणी एक 25 मीटर जो हें घाल्लो आसा, कळ्ळें न्हू, ते आतां ते जेन्ना ते कॉन्क्रीट घालतले असले न्ही, तो हांगासरलो एक्वाफायर काबार न्ही. जे पावसाचें उदक जें पडून जें पळय हितून वयतलें असलें खंयच्या तळ्याक पासून ते झऱ्यान हें जावन जिरपत ते तळ्यान वयतलें असलें. अरे हेजे जर 25,000 मागीर दुसरे प्रशासन स्तंभाची 25,000 50,000 इतकी जागा जाली मरे. आं तूं आमच्या हांगासरले तळ्याचो एक्वाफायर जो आसा पळय काय न्हू, अथवा तेजो सगळी कॅचमेंट जी आसा पळय काय न्हू, तुमी ती इबाडटा न्हू. हें तुमचें म्हटल्यार तुमचे हायड्रोलॉजिस्ट जे कोण आसा तेंच्या लक्षान तुमच्या कशें येना. आमच्या साद्या शेतकारांच्या पोरांक कळटा जर तें जी सायन्स ती तुमकां कशी कळना, हो आमचो सादो प्रश्न आसा. म्हणून आमी कितें आसा, आमी हांगासर खंयच कॉम्प्रोमायज करपाक रेडी ना. सीएमान कितें सांगला ते सीएमान सांगला 2-3 गजाली त्यांनी एक्स्ट्रा सीएमान सांगला की हो धाकटो प्रोजेक्ट म्हणून खूप धाकटो प्रोजेक्ट. सो आमी ताका सांगले धाकटो प्रोजेक्ट न्हू, कितली सिवेज येवपाचे, कितले सॉलिड वेस्ट येवपाचे, कितलो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट येवपाचो. आनी ताका हेवूय सांगलें तेच्या एडजॉयनिंग सायडीकूच व्हडली ती प्रशासन स्थळ मेळटा म्हणून. सो तेजे तेणी काय उलोवंक ना. तेणी एकूच उतरान सांगूंक ना की युनिटी मॉल वर्क स्क्रॅप करता नाका म्हणटा काय सांगतो म्हणटा युनिटी मॉल जायत. कोर्टाची ऑर्डर त्यांनी सांगला, कोर्टाची ऑर्डर तो खंय स्टडी करतलो, आपल्याक इजीक सांगतलो कितें करपाचें, तेजेर त्यांनी काय सांगूंक ना. सो आनी तेणी म्हटलें की आमी फाटी घेया म्हणून. आमी ताका सांगला फाटी घेवपाचें ना, आमचें फाल्यांचें जें आंदोलन आसा तेजें ऑलरेडी कितें म्हणटा तें अवेरनेस जाल्लें आसा आनी अनाउन्समेंट जाल्लें आसा. आमी तिसवाडीन फूल आयजूय भोंवतले आनी आमी ऑलरेडी अपीलूय करता सगळ्या गोवांक की फाल्यां गोंयकारांक अपील करता की फाल्यां तेंच्यांनी जे आमचो धडक मोर्चा असेंब्लीचेर आमची जी एक फायनल बॅटल आसा ती सगळ्यांक येवचें. सो आनी एक ताका सांगलां बेसिकली हे टुरिझम मिनिस्टर केन्नाच सांगला की मॉलान कितें कितें येता ते फक्त सांगता सेल्फ हेल्प ग्रुप येता, 1 डिस्ट्रिक्ट 1 प्रोडक्ट येता, मात ते येना, तेच्याकून आनीक एक्स्ट्रा येता ते सीएमाक सांगले आनी ताकाय ते खबर नासलें पळय कितें कितें येता ते. 2nd floor and 4th floor will additional commercial areas, workshops, seminar hall, art gallery, conference and state business area, atrium core and shops. The structure will have 4 podium levels and 4 multiplexes are positioned at the ground floor level. So वो एक आमकां दिसता वो खंय तरी युनिटी मॉल नावाच्या नावान प्रायव्हेट मॉल आदिवासी खातीर आदिवासी म्हणून सांगता आदिवासी आमचे एक 1 डिस्ट्रिक्ट 1 प्रोडक्ट म्हणून सांगता इथं सीएमाक सांगले आमी. आनी जॉबाचे सांगले ताका तो म्हणटा 1000 जॉब्स. ताका सांगले जॉबाचो तो रिजर्वेशन कायदो ना, रिजन वायज तुका रिजर्वेशन दिवंक शकना की चिंबळाचेच लोकांक मेळटले नाल्यार सांताक्रुजात लोकांक मेळटले, तसो कायदो ना, तशी पॉलिसी ना. आनी हो सेंट्रल गव्हर्मेंट फंडेड प्रोजेक्ट. फाल्यां तो सेंट्रल गव्हर्मेंटान आपले एम्प्लॉईज घातले हे घातले. सो कशें तुमी हेगेर आनी GTDCक कितें एक्सपिरियन्स आसा मॉल चलोवपाचो तो आमी प्रश्न उपस्थित केलो. स्पिकरान मागणी केली की तुमी आंदोलन आहा ते फाटी घ्या आनी आमचो कितें प्रोजेक्ट आहा ते दी म्हणटा तो प्रोजेक्ट आनी युनिटी मॉल दोगूय वांगडा मेळून करया म्हणटा ते. तशें आमी ताका सांगलें की जो युनिटी मॉल येता तो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता. झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स तुमी अजून मार्क करूंक ना, डिमार्केट करूंक ना. NIAचो रिपोर्ट तुमी बायपास केल्लो आसा, नोटिफिकेशन आहा तेवूय तुमी बायपास केल्लें आसा. सो आमी हें आंदोलन कशेंच फाटी घेवचें ना. तो म्हणटा चर्चा करीत रावया म्हणटा, तुमी आंदोलन फाटी करा म्हणटा, चर्चा करूच रावया की डिस्कशन करीत रावया म्हणटा. सो कसलें डिस्कशन आनी करपाचें म्हाका तें समजना. सो आमचें आंदोलन हें चालूच उरतलें. आमी धांक सांगला एक्झॅक्ट लोकेशन खंयसून आहा की तुमकां आमी टायमारूच सांगतले कित्याक तशें आमी स्ट्रॅटेजी केल्ली आसा. लोक कितले एक्सपेक्टेड करूया लोक हजारांनी येतले लोक. अजय, काल सांजे पंचायत बॉडी सीएमाक मेळपा येयली इन्क्लुडींग शंकर नायक. तेंचे मागीर प्रेसाक ब्रीफ करतना म्हणणें अशें आशिल्लें की लोकांक जर नाका जाल्यार आमी लोकां वांगडा आसा म्हणून. तुमी तेंचे अजून बिलीव करतात? ना कित्याक सांग, लोकांक जर वांगडा आसले जाल्यार ते आमचे प्रोटेस्टान येतले आसले. आनी आमी काल डिमांड कितें करताले की लायसन्स रिवोक करा म्हणून. कित्याक आयज कोर्टान सांगला ती लायसन्स दिला ते इल्लिगल म्हणून. म्हणजे पंचायतीक पावर आसलो तो, बॉडीक पावर आसलो तो लायसन्स रिवोक करा म्हणून. आनी ग्रामसभा घ्या म्हणून सांगलेलें आमी पेंडींग आतां कित्याक आमकां नॅवेक कितें जालां ते लोकांक सांगपाक जाय सगळ्यांक. सो वांगडा आसात. एक तो पंच मेंबर पयलीं 2 दीस पयलीं म्हणटालो युनिटी मॉल जाय म्हणून. काल मातशें ताका जालें परिवर्तन जालें सीएमाक मेळोन तेय मागीर तो नाका म्हणपाक लागलो. सो असल्यांचेर आमी विश्वास धरिना. थँक्यू. एक फोटो घेऊया राव, तसेच राव मातसो फोटो घेऊया. राव एक मिनिट भितर येऊ.